गोवाचो टेम्परेचर गायज 25 डिग्री सेल्सियस आसा. म्हटल्यार न्हू नळाच्या उदकाक हात देखून लावपाक एक लायक करंट सो मारता. म्हटल्यार आमी चिंतूंक जाय गांवा कडली लोक जी आसा ती कशी रावतात आसतली. बट ताज्या परस जे आमचे मिलिटरी वर्कर्स आसा, जे बॉर्डरीचेर रावून आमची सुरक्षा करपाक लागून आपले जीव जीव धोक्यांत घालून ते त्या वाटेन रावून युद्ध लडपाक फूल आपलो जीव आनी घाम घालता. हॅलो एवरीवन अँड वेलकम बॅक अगेन. सो आयचो म्हाजो मॉर्निंग रुटीन स्टार्ट जाता आनी हे असल्या थंडीन इतली म्हटल्यार मजा येता बट तितली स्कीन आमची फूल ड्राय जायत आसा. सो दिसान दीस वारंवार न्हू हांव लोशन लायत आसा. म्हाका दिसता आतां 4 तरेचे लोशन जाल्ले आसा. एक वॅसलीन, एक जॉन्सन बेबी जो म्हाजो बाबू लायता अँड एक युलॅकचें हांवें न्हू खूब पयलीं ऑर्डर केल्लें आनी काल मातशें न्हू कबड मातशें क्लीन करता आसतना म्हाका तें मेळ्ळें. सो ताजी न्हू डेट पयली हांवें, एक्सपायरी डेट आजुनूय आसा. सो आय थॉट ऑफ नॉट थ्रोईंग इट आवट बट यूज करया बिकॉज थंडीच्या दिसांनूय यूज जातली ताका लागून. सो होपफुली बऱ्या टायमार मेळ्ळी ती बिकॉज इफ सपोज एक्सपायरी जावन मेळटकूच गरमीच्या दिसान ती म्हाका दिसना ती कोता येता आहली बिकॉज खूब लायक स्टिकी खूब आसा ती, लायक ऑयली खूब आसा आनी हे टायमार हे सिजनाचेर न्हू विंटर सिजनाचेर खूब ऑयली सपोज लोशन आमी यूज करता आमच्या बॉडीक न्हू तितलें बरें. नॉन ऑयली यूज करनाका बिकॉज नॉन ऑयली लायले देखून न्हू इट लायक तरी स्कीन आमची ड्रायूच दिसता. सो न्हू सायड बाय सायड काल रातीची जितली आयदनां आसली ती वन बाय वन लावपाक घेतली. हांव म्हणटा की हें म्हाजें सगळ्यांत बोरींग काम बट कशें आसा इंट्रस्ट घेवचो पडटा. जेन्ना हांव हे भशेन बरे भशेन सेट करता न्हू तशें म्हाका इंट्रस्टूय येता म्हटल्यार बरें दिसता लावपाक स्टँडाचेर. बट केन्ना केन्ना जेन्ना बेजारता वयताकता तेन्ना खंयच्या खंय लावन दवरता. सो आयदनां बीन सगळीं बरे भशेन लावन घेतली. शेगडी काल बरी धुवन बीन घेतलेली आनी जे कितें शेगडीची वयली स्टँडां आसली न्हू ती हांवें वयर सेट केली. शेगडीची स्टँडां म्हाका धुवपाक खूब बेजार येता बिकॉज केन्नाय हांव ते तारेच्या घासणीन शेगडीचें स्टँड जेन्ना वयलें आसता तें घासता न्हू केन्नाय पयल्यार ती तारेची घासणी जी आसा ती शेगडीच्या स्टँडाक शिरकोनूच उरता. तेन्ना म्हाका खूब बेजार येता धुवपाक बीन. सो वयल्या वयर जस्ट रनींग वॉटर पास करता तेजेर आनी कपडो जो आसता न्हू तेणे पुसोन काडटा. सो अशेंच कितें तरी धुयत आसता. अँड येस आयज न्हू हांवें एक्चुली वांयग्याची भाजी केल्ली आनी चपाती. सकाळी सकाळी बरो नाश्ता जावपाक जाय म्हणून अशी म्हटल्यार सोय बीन घालून करूंक ना. इल्लोसो बरो मिरसांगेचो पिठो आनी इल्लो गरम मसालो घालून न्हू मातशी झणझणीत टायप भाजी केल्ली. तुमी पळोवंक शकता ही रेसिपी नेक्स्ट टायम हांव शेअर करतलें बिकॉज म्हाका अशें दिसोंक ना की सगळें कितें बरे भशेन सेट केल्लें हांवें. सो जेन्नाय केन्ना बरे भशेन सेट करतलें लायक चॉपिंग एंड ऑल तेन्ना हांव तुमच्या बरोबर नक्की शेअर करतलें. सो भाजी एंड चपाती बीन म्हाजी जाल्ली. बाबू एंड घोव म्हाजो अजून उठोंक नाहलो ताका लागून जाता तितली थोडीशी जी भायली बारीक सारीक कामां आसली न्हू ती करून घेतली. ब्रेस्तार दीस जी रांगोळी घातलेली न्हू गायज ती म्हाका दिसता 1-2 दिसां मागीर हांवें काडली बिकॉज बरी उरलेली ती. अशें ना की म्हटल्यार कोणी स्टेप आवट केलें आनी म्हटल्यार पुसली बीन तशें कांयच जावंक नासलें आनी मनूच जायनासलें काडपाचें बीन. म्हटल्यार मागीर आसूं म्हटलें उरो आनी ताका लागून आफ्टर 2 days रांगोळी काडली. अशें म्हणटात की रांगोळी दवरूंक जायना बट नथींग लायक डॅट. कोण आसा विचारपी ताका लागून दवरली हांवें. सो आयज न्हू रुटिना बर हांव तुमच्या बर आयज बरें एक हेल्दी लायक ड्रिंक शेअर करपाक तुमच्या बर ट्राय करता. हेल्दी ड्रिंक म्हटल्यार जे आमचे फॉर डायजेशन खूब बरें आसा, फॉर डायबेटीक पेशंट खूब बरें आसा, जे कोणाक शुगराचो प्रॉब्लम आसा किंवा ब्लड प्रेशर प्रॉब्लम आसा न्हू तांकां हो लायक ज्यूस करून घेवपाक खूब बरो येतलो. थोड्यांकां कळ्ळेंच आसतलें हें आतां झाड पोवन एक्चुली हें हांवें बाल्कनीन लायलें बिकॉज वन्स इन 15 days नाजाल्यार मंथली वन्स तरी आमी घेतातूच, तिगूय जाणां घेता. एक्चुली खूब कडू लागता तें बट सिरियसली सांगूं डायजेशनाक खूब बरी आसा तें. हें वखदूच म्हणूंक शकता पयलींच्या काळांतलें. सो हें न्हू एक्चुली किरायतें आसा आनी ताजी हांवें पानां काडली, बरी धुवन घेतली आनी आलें घातलें. आलें मातशें धाडावन घातलें आनी सुकी कोथमीर घातली. सगळ्यांची वेगवेगळी पद्दत आसतली ना म्हणना हांव बट हें म्हाजें मातशें करपाचें एक युनीक स्टायल आसा. खबर ना तुमी कशी करता. एक्चुली म्हाजी जी नेबर आसा न्हू ती मातशी वेगळ्या पद्दतीन करता दूद बीन घालून आनी हांव मातशें वेगळ्या पद्दतीन. पयलींची म्हाजी नेबर आसा न्हू ती लायक बॉयल बीन करून करताली बट म्हाका दिसना हें बॉयल करून पिवपाचें म्हणून. हें डायरेक्ट हिरवे कच्चेच वांटूंक जाय आनी हे भशेन ज्यूस घेवंक जाय. सो हांवें मिक्सरांत बरें ग्रायंड करून घेतलें. इल्लेशें मागीर उदक घातलें आनी 2 ग्लास सुमार केले. 1 ग्लास हांवें म्हाज्या घोवाक दिलो आनी जो एक हाफ ग्लास आसलो न्हू तेतूंतले हाफ हांवें आनी मागीर म्हाज्या चेड्याक दिलें पिवपाक. आनी फुडें हांव दाखयतलें तुमकां कसो तेजो रिएक्शन आसलो बिकॉज आजुनूय तो उठोंक नासलो. आय वॉज वेटींग की तो केन्ना येतलो आनी पितलो म्हणून. सो सायड बाय सायड परतून हांव चपाती करपाक घेतले बिकॉज न्हू घोवाक गरम गरम चपाती लायक जाता.
आणि म्हाका जें कितें जाय आसलें तें पयलींच हांवें चपाती बीन करून खाल्लेलें बीन. ब्रेकफास्ट म्हाका जावंच जाता सकाळीं, बिकॉज सकाळीं उठल्या न्हू हांवें च्या आयज करूंक नासली. कुटी च्या हांवें बिस्कीट खातकूच फुडलीं कामां करता. बट आयज लेट उठल्या कारणान न्हू डायरेक्टली हांव चपातीचेर शिफ्ट जालें. सो एक्स्ट्रा चपाती हांवें दनपारच्या टायमार भाजून दवरले, बिकॉज आयज मातसो कितें तरी वेगळोच प्लॅन आसलो. सो म्हाका न्हू दनपारच्या टायमाक मातशें एक्स्ट्रा करचें पडलें. आमी मातशी खंय तरी भायर वचपाची आसली तेका लागून. फाल्यांचो व्लॉग तुमी सारके आकृतीन पळया, बिकॉज न्हू फाल्यांच्या व्लॉगान खूब बरें कितें दाखयतलें हांव तुमकां. हांवें मातशी बारीकशी कितें तरी शॉपिंग केली म्हाका लागून. ह्या दिसांनी खुबूच पयशे उडयता अशें दिसता म्हाका, बट कशें आसा जें जायें न्हू तें करचेंच पडटा. सो एक्चुली एक क्रिसमस पार्टी आसा तेका लागून न्हू मातशें एक कितें तरी ड्रेस बरो लाँग टायप घेतलो हांवें. बट प्रॉब्लम असो जालो सांगता तुमकां. बट ताज्या पयलीं न्हू हें तुमी पळोवन घेयात, हें न्हू जॉयस्टीक ऑर्डर केलां आमी म्हटल्यार म्हाज्या घोवान ऑर्डर केलें चेड्याक, बिकॉज ताका गेम्स खेळपाची खूब म्हटल्यार खूब हौस आसा. तो म्हटल्यार दिसभर मोबायल मागीत आसता आनी खूब म्हटल्यार 80% ताजो मोबायल आतां आमी कमी केलो, बिकॉज ताका स्पॅक्सूय आसा. बट कशें आसा भुरग्यांक न्हू मातशें गेम खेळटकूच तेंचें जें मायंड आसा तेंय बरें धांवता, कळ्ळें. म्हटल्यार तेंचें न्हू मायंड खूब बिजी उरता आनी एक्सिलन्सूय खूब वाडटा. ताका लागून जॉयस्टीक घेतली सो डॅट ही कॅन प्ले ऑन दी टीव्ही. मातशी पॉज घेवया आनी ताजो रिएक्शन पळोवया हो ज्यूस पिता आसतना. सगळे पिया. ॲक्च्युली जे आतां आमी दंताचे बीन टॅबलेट्स दिता, दंताची वखदां दिता न्हू, ते गायज अशे पयलीं नासताले अशी म्हजी आई म्हणटाली. बट हे किरायते आमकां पयलीं आई न्हू ग्लास भर दिताली एंड आय लिटरली यूज टू वॉमीट. फूल आख्खे ग्लास पियोंक दिताली ती. ताका लागून न्हू आमकां खंय तरी वर्सान एक फावटी जोर बीन येता, बट आतांच्या भुरग्यांक म्हयन्यान 4 फावटी तरी आसतातूच हे. सो आय एम जस्ट ट्रायींग माय मॉम्स नुस्का ऑन माय चायल्ड, बिकॉज आई न्हू सतत म्हाका फोन करून सांगीत आसता, बाय 15 दीस जाले हां ताका किरायतें दी, नाजाल्यार हें कर तें कर, थंडी जाली छातयेक तेल लाय. कशें आसा एक आवयकूच खबर आसता आपल्या भुरग्याक कितें जाय तें. आई आपली कितली पयस रावनी, बट जेन्ना आजुनूय म्हाका जोर बीन येयलो नाजाल्यार जेन्ना हांव MC जाता आसतना म्हाज्या पोटान बीन दुखता न्हू, तेन्ना म्हाज्या तोंडान एकूच उत्तर आसता की आई म्हाज्यान जायना, म्हाका दुखता गे म्हणून. हेंच म्हाजें म्हटल्यार हांवूच म्हाज्या तोंडान मर्मर करीत आसता. आतां तर हे 3 म्हयन्यान म्हाजी आई खूब बिजी आसतली, बिकॉज न्हू गायज आमचो म्हाजें जें माहेर आसा न्हू तें कोकणांत पडटा आनी थंय आतां काजूचे सिजन्स चालू आसा. सो ताका लागून आतां बेनपाचें आनी कितें खबर ना म्हाका हे जे वर्ड्स आसता ते अशे लायक आई यूज करता, ना बाय बेनूंक जाये, मागीर फवारणी मारूंक जायी. आय हॅव नेवर सीन आनी करूंकूय ना हांवें म्हाज्या लायफान. सो खबर ना, बट अपडेट्स आसता म्हाज्या मम्मा कडल्यान आवय कडल्यान एंड देव करूं ती बरें रावो. आतां आईची याद काडटकूच मातशें चड हेवी जाता उलोवपाक, बिकॉज एक फावटी याद येयली न्हू खूब कितें लायक सुखाचे दीस याद येयना, बट सगळे लायक बॅड डेज याद येता. आनी तेन्ना ती आमच्या बरोबर आसताली म्हाज्या बाबूच्या टायमार. एवरी टायम शी यूज टू बी. म्हाज्या घोवाकूय खबर आसा तियेन आपलो 100 न्हू 110 न्हू 200% दिल्लो आसा. सो शी इज माय सपोर्ट, शी इज माय एवरीथींग एंड आय वॉन्ट हर. म्हाका दिसता आय वॉन्ट हर टील माय लायफ. हांव नकळो हांव कित्याक अशें उलयतां, बट आय वॉन्ट हर टील माय लायफ, बिकॉज आजुनूय हांव केन्ना बरें नासता न्हू ती म्हाका जायीच आसता. सो गायज तुमच्या बरोबर उलयतां म्हाजी सगळीं कामां जालीं रुटिनाची सगळीं. हें फक्त मॉर्निंग रुटीन आसा आनी जेवण बीन करपाचें आजून खूब कितें कामां आसा, बट थोडें जें कितें आसलें तें तुमच्या बरोबर शेअर केलें. सो आजच्या दिसा खातीर इतलेंच. फाल्यां परतून मेळया एका न्यू व्लॉगान. टील देन बाय, सी यू ऑल, टेक केअर एंड थँक्स फॉर वॉचिंग.